बाणावले रापणकारांनी बेसाव घेवन आपल्यो बोटी दर्यान सोडल्यो। हाका लागून बाणावलेचे सगळे रापणकार एकठांय आयिल्ले। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते बाणावले आसात आनी बाणावलेचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात आनी रापणकार म्हणटात तेणी आज देवाक प्रे केले कडेन आसा आनी प्रे करून ते ह्या 2-3 दिसां भितर जी होडी आपल्याल्यो ज्यो घालपाक जाय ते घालतले आनी तेंचो जो वेवसाय आसा वो ते सुरू करतले। आतां तुमकां पळयलां की बॅन आसा ऑगस्टाच्या 1 तारखेर बोटी ज्यो सगल्यो आसा त्यो वचपाच्यो। तेचे पयलीं ह्या रापणकारांचो दीस आसता आनी ह्या रापणकार आपल्याल्यो होडी ज्यो आसात ह्यो दर्या घालून जे दर्या देगेर जे नुस्तें मेळटा हे नुस्त्याक ते हाडटात आनी ते बाजारांत दिता आनी हें ताजें नुस्तें आसा। आतां पळोवया की बरे भशेन देवान तांकां हाडल्या पुरो आनी बरें नुस्तें दिल्या पुरो म्हणून मागतात। त्याच बरोबर आज फादरान तेंचे ब्लेसींग घातले कडेन आसा आनी पुरसा फुड्यान ती लादीन केले कडेन आसा आनी ह्या लादने कडेन मागले कडेन आसा की आमी जेन्ना दर्या वतले तेन्ना बरे भशेन दर्या साकून आमकां परती घरा कडेन हाडचें ताकी आमचें जिवन जें आसा तें दर्याचेर अवलंबून आसा। आमी कितें जालें जाल्यार दर्यांकच आमचें जिवन आसा म्हणटल्यार देवान तांकां बरे भशेन दर्यांतल्यान बरें नुस्त्याक घेवन तडी काडून तेंचो जो वेवसाय आसा बरे भशेन चलता म्हणून मागतात। आयज तान आमचे बाणावलेचे आमचे कारवी भाव आमचे दर्याचेर येवन आमचे पुरसा लागीं मागण्यांत सुरवात दिवन हे दर्यांत आपली रापूण घालतले बोटी घेवन येतले आनी ताचेर किरीत आमचे पादिगार फादर लिगोरीन पादगुरमाचे बरोबर हे आमचे सगळे खारवी पुरसामण्यान येवन मागण्यांत ताणें सुरवात दिल्या आनी आयज तावन ते म्हणटात आमचे दर्यांत वाट कशी करतात आनी वाट करून दर्यांत आपूण मासळी धरूंक ते सुरू करतात आनी आयज ताणें ते ब्लेसींग घालताच एक डेमो कसो करून दवरला आनी थंयसर ताण सगळे एकवटान येवन ते आयज ताण आपल्यो बोट्यो दर्यांत व्हरून त्या वावरांत सुरवात येतले। हे जावन आसा आमचे बाणावलेकारांचें ट्रेडिशन। तशेंच दुसरे आमचे कारवी भावे भाशेन ट्रेडिशन फॉलो करतात ते आमचे सदांच सुरोवप आनी आमचो सगळ्या कारव्याचो एकवट बोट जावं आनी आमचें जें ट्रेडिशन आसा तें सदांकाल आमच्या भुरग्यांनी आनी आमच्या फ्युचराक येतल्या नातरांनी तें सांबाळून दवरूंक आमगे ट्रेडिशनल पुर्वजांनी वाट करपाक म्हूण आमकां शिकयल्लें। आमी फादरां आनी ब्लेसींग कोताय ट्रेडिशनल रापणकार आनी ब्लेसींग कोत्रीच कोणा कोणें ताकद आहा आनी मान्याय आहाय आनी कामदार आहाय तेमी दर्या वचपा जाता। सो आमी हालपड दर्या सिट्युएशनसून वचपाक शकतात आनी तेच परी पुर्वजान वाट केलो ती आतां आमगेले यूथ ती आजून पासून ते भाशेन कोण येताय। सो तेकाय लागून आमगेले यूथ फिशरमॅन हांव बरी भलायक मागता बरें सिजन मागता नुस्त्याचे आनी तांकां तेंगे कामदारूय बरे भाशेन सेफ्टी वयर पावल्या पुरो म्हणून देवाकोय मागता। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।